आमूस 8वो आविसूर 4थें दर्शन। सर्वेस्परा देवान म्हाका दर्शनांत दाखयलें तें हें: पिकलोल्या फळांनी भरलेलो एक कोरोण ताणें विचारलें, आमूस, कितें दिश्टी पडटा तुका? हांवें म्हळें, पिकलोल्या फळांनी भरलेलो एक कोरोण। तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, इस्रायल म्हजे परजेचो शेवट लागीं पावला। तांचे ओकमान हांव आनीक बक्षिचो ना। त्या दिसा राजवाड्यांत गायना बदला आयकूं येतल्यो हुयेली। उलयता तो सर्वेस्पर देव। जाय ती मोडी जळी मोडी शिंपडलेली आसतली, गपचूप रावात। नागोवणी आनी पिण्णूक करतल्यां आड। जी तुमी गोरजेवतांक पांयां तोळा मोस्तितात आनी गांवच्या गोरिबांक नाच करूंक सोदतात, ती तुमी ह्या उतराक कान दियात। तुमी म्हणटात, आमचो धानो गोठो विकपाक आमास केन्ना सरतली आनी आमचो गोव विक्रेक घालपाक सोनवार केन्ना सोंपतलो? तेन्ना आमचें माप ल्हान करूंक आनी किंमत सोडोवंक जातली आनी खोटी तागडी वापरून आमी लोकांक फटोवंक शकतले। तेन्ना रुपें दिवन आमच्यान गरिबांक विकतीं घेवंक जातली आनी वाणाची एक जोडी दिवन आमी गरजेवतांक विकती घेवंक शकतले आनी गोवाचें पोल लेगून दिवन आमी दुडू करूंक पावतले। जाकोबाच्या अभिमानान सर्वेस्पर असो सोपूत घेता। तांची खंयच्याचीच कर्तुबां हांव कधीच विसरचो ना आनी ह्याच खातीर भूंय कामची ना काय आनी देशांत रावतात तीं सगळीं दूख करची ना काय? नील नदी भाशेन तो सगळो देश भरोन येतलो आनी उचांबळ जाल्या उपरांत इजिप्ताचे नील नदी भाशेनूच तो थोण जातलो। शिक्षेचें बाकीत काळोख आनी रडणे। त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर देव, हांव दनपारच्या वेळार सुर्या पडसो करतलो आनी दिसा उजवाडा पृथ्वीर काळूक घालतलो। तुमच्यो परबो काडून हांव तुमकां दूख करूंक सोडटलो आनी तुमची गायनां थांबोवन तुमकां विलापूच करूंक दितलो। तुमां सोमेस्तांच्या कोमरांक साकाफोटें घालतलो आनी तुमां सगल्यांच्यो तकल्यो तासून बोडक्यो करतलो। एकाच पुताचें दूख करतात तसलें तें दूख जायशें हांव करतलो आनी ह्या सोकटाचो शेवट एक कोडू कोडू दीस कसो जातलो। देवाच्या उतराचो सुको दुकूड। असले दीस येवचे आसात, उलयता तो सर्वेस्पर देव, की हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो, पूण जेवणा खाणाची भूक न्हयती, न्हय म्हूण उदकाची तान न्हयती, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकपाची भूक आनी तान। सर्वेस्पराचें उतर सोदूंक ती एका दोरया थावन दुसऱ्या दोरया पुरयान धडपडत वेतली। उत्तरेक तावन उदेन तेक पुरयान ती भोंवत आसतली, पूण तें तांकां मेळचेंच ना। शिक्षेचें आनी एक बाकीत। त्या दिसा तानेक लागून झींट मारून पडटली सोबीत तोरणी चेडवां आनी तशेंच काळजीदार तरणाटे। सामारियेच्या आशिमाच्यान सोपूत घेतात ती, दान तुज्या देवाच्यान आनी बेर्शेबाचे यात्रेचे वाटेच्यान अशें म्हणून सोपूत घेतात ती।
सगळीं पडटलीं आनी परतून केन्नाच उठचीं नात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.